तशेंच हे शाळेन जी आमची गांवची शाळा आहा ते शाळेन आमचें शिक्षण माध्यम आसा, त्या शिक्षण माध्यमान हांगासर कितें कितें घडटा हे तुमकां तुमच्या दोळ्या फुडें दिसता। हे पळय हे जे लेबर रावले आसा सबंद तांकां एक दिल्लें आसा की एक रावप काम करप, तर तेंच्यांनी हे पळय अश्यो हे मॅकडॉल म्हणजे अशे ज्यो दारू आसा जी दारू ते पियोन हे पळय हांगासर अशी हे करता मस्ती करता। दुसरे पळय हांगासर सुद्दां लिपोवन सुद्दां दवरलेली आसा। हांगासर येवन पळयता जाल्यार ह्यान पयलीं बी इतकी घाण काडून उडयल्ली, पण आतां तेज्या पेक्षा हे पळय ह्यो बियरीच्यो बाटल्यो हे पळय तश्योच ह्यो बी बियरीच्यो बाटल्यो हे मॅकडॉलाच्यो अश्यो पळय हांगासर सगळे पडलेल्यो आसा। म्हणजे दिसाच्या दिसाक ते कितले हे करता पळयात। हे पळय हे क्वॉर्टर हे पळय ही अशी घाण हे पळय हे पळय आख्ख्यो बियरीच्यो बाटल्यो हे पळय हितूर आसा। तश्योच हांगा थोडी इंजेक्शनां बी आसा। हे पळय अश्यो ज्यो सिरियली आहा हे पळय ही इंजेक्शनां अशी भरपूर इंजेक्शनां हांगा पडलेली आसा। ही पळय ती आतां खंयसून येयल्या, कितें येयल्या, कशी हाडल्या आनी कित्याक लागून हाडल्या आनी कितें ती तेजो यूज करता, गव्हर्मेंटान तेजेर लक्ष दिवचें आनी ती व्हरोन तेजेर जबाबदारीन पळोवची। इतके हेज्या पेक्षा आनी खूब भरपूर आसा इंजेक्शनां। ही पळय ही पळय हे हे आतां हे शिक्षण माध्यम गव्हर्मेंटाची जागा म्हणटा हे कितें पळयात घडटा ते। आनी त्या परमिशनान हे पळय हे तेंच्यांनी आतां बाग तयार केल्ले आहा। हे पळय बसपाक तिनसांचे हे पळय हे बाग तयार केल्ले आहा, तेजेर हे पळय हे अशें बसून पियाता। हे पळय ग्लास आहा, बियरी आसा, हे क्वॉर्टर आसा। हे पळय अशे पद्दतीन हे म्हणजे मस्ती मजा आनी एक नाच गाणे हे शाळेन हे चलता। हे पळय